दिवस आज गोमंतक मराठा समाजाचे अध्यक्ष बाब आनंद वागुर्मेकार, तसेच सेक्रेटरी बाब मंगेश कुंडेकर, तसेच ट्रेजरर श्रीकृष्ण आजगावकर, तसेच टेक्निकल कमिटी अध्यक्ष नंदकिशोर शेलगावकर, तसेच आमचे सेंट्रल कमिटी सदस्य उत्कर्ष भाणसकर. फुडली सूत्रां हांव आमच्या अध्यक्षा कडेन घेता, तुमी सविस्तर हेची पत्रकार परिशदेची म्हायती दिली. नमस्कार. आजची खाशेली अशी पत्रकार परिशद गोमंतक मराठा समाजा वतीन आम्ही घडून हाडटा. विषय आसा गोमंतक मराठा समाजाच्या वतीन प्रत्येक वर्सा आमच्यो गोंयच्यो पयल्यो महिला मुख्यमंत्री शशिकलाताई काकोडकर हांच्या जयंती दिनी आमी मातृ मेळावो, स्नेह मेळावो अशा तरेचे विविध कार्यक्रम वर्सभर घेतात. ह्या वर्सा 7 जानेवारी हो तेंचो जन्मदीस, पण गोमंतक मराठा समाज केंद्रीय समिती आणि सगळ्या तालुक्याच्या वतीन ही कार्यावळ आम्ही 9 जानेवारी 2022 आयतारा ह्या दिसा आमच्या गोमंतक मराठा समाजाच्या हॉलांत घडोवन हाडटात. सांगपाक खोशी भोगता की गोंयच्या मळार वावुरणाऱ्या प्रस्तुत्ववान स्त्रीं ताईच्या नांवान आमी दर वर्सा उत्कृश्ट स्त्री कार्यकर्ते म्हणून पुरस्कार दितात. आनी ह्या वर्सा अश्यो 2 महिला ह्या पुरस्कारा खातीर प्राप्त जाल्ल्यो आसा. तांचें नांव आज आमी हांगा ह्या परिषदेच्या मार्फत घोशीत करतात. गोंयच्यो नामनेच्यो एक कार्यकर्ती अशें म्हणुयात, बऱ्यो समाजसेविका पौर्णिमा राजेंद्र केरकर हांकां ह्या वर्सा ताईच्या नांवान दिलो जाणारो पुरस्कार आमी दितात. पौर्णिमा राजेंद्र केरकरांचें काम आमकां सगळ्यांक खबर आसा. गोंयभर त्यो वेगवेगळ्या मळांचे लोकवेद, लोकसंस्कृती अशा ह्या गजाली खातीर काम करतात. तांकां आमी एक तांचें एक नॉमिनेशन आमी आयलें आनी तांचें आमी ताका आमी पुरस्कारय दितात. त्याच बरोबर डॉक्टर अनुपमा शिरीश बोरकर ऑन्कोलॉजी डिपार्टमेंट गोवा मेडिकल कॉलेज हांच्यो त्यो हेड ऑफ द डिपार्टमेंट आसा, बरे तरेच्यो सर्जन म्हणून नामांकीत आसा. आनी अशी अनुपमा बोरकर हांचें कार्य गोंयभरांत आसात आनी बरें कार्य तांचें फुडें येता. तांचे आमी पुरस्कार तांकांय मेळटले. सो ह्या वर्सा ताईच्या नांवान दिले जाणारे 2 पुरस्कार जे आसा ते प्राध्यापिका ज्यो आमच्यो पौर्णिमा राजेंद्र केरकर आनी दुसऱ्यो आसा डॉक्टर अनुपमा शिरीश बोरकर हांकां फावो जाता. ह्याच कार्यावळी खातीर आमकां मुखेल सोयरे म्हणून जे लाभलेले आसा ते प्रकाश वैकुंठ फातर्फेकर आमदार शिवसेना चेंबूरचे आसा, ते मुद्दम खासा सोहळे म्हणून ह्या कार्यक्रमांत येतले. ताच्या बरोबर प्राध्यापक मनोज कामत प्राचार्य मल्लिकार्जून विद्यालय काणकोण हे कार्यक्रमाचे अध्यक्षस्थान बशयतले. यतीन गुरुदत्त काकोडकर ताईचो चलो खास निमंत्रीत आसा आनी कमलिनीताई पैंगीणकर ज्यो समाजसेविका आसा, माजी नगराध्यक्ष मडगांवच्या नगरपालिकेच्यो एक सामाजीक राजकीय वावुरपी ती ह्यो कार्यावळीची खास अश्यो निमंत्रीत आसा. ह्याच बरोबर हे कार्यावळ करता आसतना आमी मी कोट राजाराम रंगाजी पैंगीणकर हांणी बरयल्लें पुस्तक ताची तिसरी आवृत्ती प्रकाशन करता. आनी ह्या दिसा 2018-19 आनी 2019-20 ह्या 2 वर्सां खातीर जे आमच्या समाजाच्या भुरग्यां खातीर जे मॅरिटोरियल स्टुडंट्स हांच्या खातीर वेगवेगळी विविध पारितोषिकां दवरलेली आसा, ताजी आमी वितरण करतले. कोविडाच्या ह्या 2 वर्सां खातीर आमकां ते करपाक मेळना. आमी 10वेचे भुरगे 12वेचे भुरगे जे त्या टायमार आयले तांकां आमी प्रायजां दिल्ली आनी मॅरिटोरियल स्टुडंटांचे आमी फेलिसिटेशन केलें. पूण आमची वर्सान वर्स KG to PG पर्यंत जे भुरग्यां खातीर म्हणजे 5वेक पयलो आयल्लो 6वेक पयलो आयल्लो हांकां आमी दिता ती आमी 18-19 19-20 आनी ही पारितोषिकां आमी त्या दिसा डिस्ट्रिब्यूट करतले. For Prime Video Journalist, Sahil Mandrekar, Panjim.